अशी जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जो आसा तो गोंयांत जाल्लो आसा आनी लॉ अँड ऑर्डर टोटल कोलॅप्स जाल्लो आसा. माइक से गल गया हमारे माइक से गल गया माइक नीचे ले राष्ट्र यस वीरेश सांग. सद्याक हांव मुद्दम हांगा पळोवपाक येयल्लो की कितें चल्लां गोंयांत. आयज तुमी पळयता आसतले की ओपन फायर हांगा ह्या मॅजेस्टीक प्रायड जे हॉटेल कसिनो आसा तेच्या भायर जाली आनी अशे तरेन लायक शुटींग करप हे गोंयांत तरी हेजे पयलीं दिसताले, आतां कंटिन्युअस दिसता. आनी आमी पळयलें की सकाळीं सकाळच्या आनी सांज पर्यंत आयज असो तरेचो घडणुके घडत आसा. कित्याक असो न्यूज आवट जाल्लो की ड्रग्स जो आसा एड्युकेशन डिपार्टमेंटान एक हें काडलो की ड्रग्स जो आसा तो 500 मिटराच्या डिस्टन्सान हांगा 500 मिटराच्या भितर येवन शूट करता आनी सेक्युरिटी जावं पुलीस जे ऑफिसर आसा ते कितें करता. आमी पळयता की पुलिसांचे हितून थंय जेलींनी भितर ड्रग्स पावता, जेलींनी भितर गांजा पावता. सो अशी जे लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जो आसा तो गोंयांत जाल्लो आसा आनी लॉ अँड ऑर्डर टोटल कोलॅप्स जाल्लो आसा. आयज जे पुलीस अधिकारी आसा जावं डिपार्टमेंट आसा, होम डिपार्टमेंट आसा, आयज ह्या डिपार्टमेंटांनी हेची जबाबदारी घेवपाची गरज आसली आनी तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पळोवंक जाल्लो. आतां आमी पळयतालो आयची जेन्ना भायर सरलो एक स्टेटमेंट पसून तेणें काडूंक ना आमी हेचेर कशे तरेन इन्व्हेस्टिगेशन करतले, कांय स्टेटमेंट जावंक ना. आनी होम मिनिस्टर हांव मुद्दम म्हणजे हांव जेन्ना पळयलां म्हाका कितलेशे फोन येयले लोकांचे गोंयांत चल्लां कितें. कितलेशे आमचे मेंबर्सांचे तेंच्यांनी फोन मारले कितें चल्लां आनी मुद्दम आमी हांगा येयले मुद्दम पळोवपाक लागून कशा तरेचे हे इन्व्हेस्टिगेशन. हेज्या पयलीं असोच शूट आवट म्हणल्यार शुटींग जाल्ली आनी आतां हें परत जालां. म्हणल्यार आयज समज आनी अशे तरेन कसिनोच्या भायर म्हणल्यार जेन्ना आमचे टुरिजमाचे आमी पळयता टुरिजम डिक्लायन जायत आसा आनी ह्या तरेन समज शुटींग जाता जाल्यार लोक आनीक भियातले, ट्युरिस्ट आनीक भियातले. आनी ह्यो ज्यो कसिनोज ज्यो आसा ह्यो कसिनोज हेंच करपाक आसा कित्याक हांगा अशेंय आसपाक शकता, रायवलरी आसपाक शकता, जावं तेंचे कसिनो भितर आयज कितलेशे जाण पिड्ड्यार जाता तेंच्यांनी कितें केलां काय कितें असोय प्रश्न चिन्ह जाता. सो हे जो आयज एटॅक जाल्लो आसा क्लियर कट अशें कळोन येता की गोंयचो जो लॉ अँड ऑर्डर आसा तो टोटल कोलॅप्स जाल्लो आसा. आनी हो बीजेपी सरकार जावं जे यंत्रणा जी बीजेपी सरकाराची आसा ती बाकीची कलेक्शन करपाक लागून चालूच आसा, जे करप्शन लेवल वाडोवपाक चालूच आसा, पण हे सेक्युरिटी लोकांक दिवपाक हे आयज अपयशी ठरलेले आसा. हय डेफिनेटली हो प्लॅन आसतलो. कित्याक म्हाका तरी दिसता की 2 जाण भायर कंटिन्युअस रावन तांकां जोखून मारपाक गेले. सो हितून इतलेंच दिसता की कितें तरी तेंचे रिवेंजफूल एक्टिविटीज आसूंक शकता. पण कसल्यो एक्टिविटी जाता आयज दिन दहाडे जावं रातच्या टायमार अशें म्हणजे जो 8:45 जो टायम आसा तो टायमार मुवमेंट आसता, ह्या मुवमेंटाच्या टायमाचेर अशें समज एटॅक जाता तितून इतलेंच कळटा की सरकारान आनी हे प्रायम लोकेशन आसा अशें न्हू कितें खंय तरी इंटिरियर एरियेन जाता, हे प्रायम लोकेशनार अशे तरेन शुटींग जाता जाल्यार जे क्रिमिनल्स आसा तांकां भियात उरलेली ना. हे क्रिमिनल अशे तरेन वागता की आमी गोंयांत कितेंय करूंक शकता. आओ जाओ गोवा तुमारा. आयज गुंडाइजम जे आसा हे हांगा वाडलेलें आसा आनी गोंयांत गुंडा राज करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. हेज्या पयलीं अशें जायनासलें, पण आतां तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन शुटींग ही चालू आसा, प्रत्येक कडेन ड्रग्स हे स्मगलींग चालू आसा, ड्रग्स डिस्ट्रिब्युशन चालू आसा. सो हें थांबयतलें नाल्यार गोंयकारांक चिंतपाक जाय. हे असं बंद जातले काय. आम्ही पयला क्रायम रेट इतलो वाडला, ड्रग्साचे वेवसाय इतले वाडले आसा आनी आयज जे शूटआउट जाल्ले आसा हे स्टॉप कशें करता. हे बंद करतले जाल्यार बरो सरकार हाडचो पडटलो. कित्याक हो जो सरकार आसा ह्या सरकार फक्त हफ्ता वसुली करता. ह्या सरकाराक हफ्ता कशें घेवपाचे आनी यंत्रणा तेजेरूच लायल्या. खंयच्यान आमकां कितें मेळटलें हें पळयता. मात अशे जे सेक्युरिटी गोंयची आनी ट्युरिस्ट मेन म्हटल्यार कितलेशे ट्युरिस्ट गोंयांत येता तेंची सेक्युरिटी खूब गरजेची आसता. आनी अशे तरेच्यो घडणुके घडल्यो आतां हे नॅशनल लेवल न्यूज जातलो, इंटरनॅशनल न्यूज जातलो आनी अशे तरेन घडले जाल्यार लोक जावं ट्युरिस्ट जे आसा येवपाक भियातले. कित्याक अशें शुटींग चालू जाता. ओके थँक्यू. अरे